आत्म्याची नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोबे आसू मोगाचनो मनीस सोयबान येतेकार जिविताची वाट कांताना जायते सोदता सोदलेले मेलूक पोट तिडकीन वावुरता सोदलेले फावो जाल्यार देवाक वाकांता वो मेलूक ना जाल्यार जिवितान सांगता संवसारांतले राज पदवी मान सोदल्यार सगळ्यांची माती जाता देवाचे राज सोदल्यार तुझ्या जिविताचे भांगार जाता सांतातोनी देवाची राज ल्हानविकायेन मोगान आनी सादेपणान सोदले बोलान हीक मोती आनी सेवा वरवीं स्थापले देखून आयज ताचे पोरवे दिसा आमी वो विशय विंचला पयले सोद राज देवाचे उपरांत सगळे मेळटले सांतातोन आमकां हीच वाट दाखयता सांतातोनीचे विनोदीन आमी देवाचे राज सोदूंक बऱ्या जिविता वरवीं देवाची राज बांदून हाडूंक ह्या दिसांतल्यान बोल मागून येवया तशेंच ईद वरो समोर तोल्या फ्रांसीस सिल्वेरा आनी ताच्या कुटुंबा पासत मागुया मोगाच्या बुडी बाबांनो आयची पोरबीचो संशयीत आमची भयणी सुरवातीच्या उतरांतल्यान आमच्या दोळ्या मुखार दवरला देवाचे राज बागयोन आतोनी भाशेन सोदून देवाचे राज बागयोन आतोनी भाशेन मानून हाडून ह्या दिसांतल्यान आमकां सोगल्यांक देवाची कृपा मागून घेवया जायते पावपी घडये संवसार दाखयता संवसार शिकयता त्यो वस्तू आमी सोदल्या आमचे राज संवसारांतले अशी आमच्या जिविताची परिस्थिती आमी केल्या असल्या आनी साबार चुकीची ओळख घेवया देवाची काकलुती उलो मारूया बरोबर म्हणूया सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चडून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बागिलोन सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूट करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं आमेन Amin.
राहून आमची गरज बाबीवन हातोरीची मजूती देवाक मागुया. एकामेका खातीर मागुया. जायतीं जाणां पिडेंत आसा, हॉस्पिटलांनी घरांनी कश्ट करता तांकां बेगोनी मागुया. जायतीं जाणां भुरग्यांचे देणे मागतात तांचे वचत मागुया. आमची बाबा भयणां परदेसान आसा, हांगा थंयसर वावर करतात तांकां बरी भलायकी मागुया. आयची परब समोर उरतल्या फ्रांसिस्को सिल्वेरा आनी फामिली पासत मागुया. देवान आमकां सगळ्यांक बरी भलायकी दिवन बांदवत हातोनीची विनवणी मागुया. सर्वेस्परा आनी सासणाच्या देवा, तुवें तुजे पयचे पालवाचो भाग्यो तातून खऱ्या बावार्थाचो उशार प्रसंगार आनी गोंयच्या आकांताखातीर आस्करीक जावन दिलोय. ताच्या आदारान क्रिस्ती जिविताची शिकवण पाळून सगळ्या आमच्या आळकुळगी तूं आमच्या आदाराक येताय म्हूण आमकां बरो शिकय. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजी सोम्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणान. दुसरे सोमतीचे पुस्तका वेलें वाचप. आज हांव स्वर्गाक आनी संवसाराक उलो मारून गोवाय दिता की शिकयता त्या उपदेशांचेर आड वेचात जाल्यार तुमचो नाश जातलो. सर्वेस्पर तुमकां हेर कर्जां मदें हांगाथंय शिपडायतलो आनी तुमचे मदले बोतोडे फुटतले. थंय मनशाच्या हातांनी केल्ल्या देवाक बसतल्यात. लाकडाचे आनी फातराचे देव देखो आयकनात आनी हुंगत सुचाकिनात तसले देव. थंय तुमच्या सर्वेस्पराक तुमी अंतरकतल्यात आनी नीज मना काळजान सोदशात जाल्यार तो तुमकां मेळटलो. हें सगळें घडून तुमी कश्टां दुखाक सांपडटोच तुमी सर्वेस्परा सोबे वळटल्यात आनी ताका कालती जातल्यात. तो काकलुसार देव. तो तुमकां सांडचो ना, तुमकां इबाडचो ना आनी तुमच्या पुर्वजां कडेन केलोलो करार तो विसरचो ना. सर्वेस्पराचें उतर. हे सर्वेस्पराच्या उतराक जबाब जातलो. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र. जबाब. म्हाका राखून घ्या देवा, हांव तुका शेरोना येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात सायबा, तूंच म्हजी दोन ग्रेस्काय. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र. म्हजें दारजोणें तुजे चादीन राखून दवरलाय. जबाब. सर्वेस्पर म्हाका बोध दिता, देखून हांव ताका दिलवासता. रातचे पर्यंत म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बोध दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हजें दोळे मुखार दवरता. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कधीच हालोना.
जबाब सगळे स्वरात तूच म्हजे दायज, तूच म्हजे पाग. देखून म्हजे काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा, म्हजी कूड पर्यंत सवस्तायेन सुस्त जातली. कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वासी भक्तांक फोंडा दवरूंक दिवचो नाय. जबाब सगळे स्वरात तूच म्हजे दायज, तूच म्हजे पाग. उद्गार Sorbis portumci sobe asum. Mateva pormone ishuk wortoman. जेजून आपल्या शिसांक पळय, कोणाच्यारूच दोगां दोनयाची चाकरी करून वचो, कित्याक तो एकल्याक जळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो. वो एकल्याची पोरवा आनी दुसऱ्याची बेपोरवा करतलो. तुमच्यान देवाची आनी गिरेस्तकायेची चाकरी करूंक जायना. देखूनच हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवा खातीर मुणगे कितें जेवचें खावचें, वो तुमचे कुडी खातीर मुणगे कितें न्हेसचें पांगुरचें ते विशीं हुस्केव नाका. जेवणा परस जीव आनी न्हेसना परस कूड व्हरती न्हय. अंतरोळा वेल्या सुकण्याची नदर मारात, ती ओपिनात, लुबिनात आनी कोडे बरिनात, तरी तुमचो स्वर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे वरोदीक मोलाची न्हय. आनी उस्के काडून तुमचे आवक आतभर वाडूंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जाता जाय. आनी न्हेसना विशीं तुमकां दास्ती कित्याक? शेतांतली फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. ती कश्ट करिनात, ती सुतूय काडिनात. तर हांव तुमकां सांगता, सालोमाव लेगून सगळे आपल्या दोगांच्यान तांतल्या एका सारको न्हेसलो ना. तर आज आसा आनी फाल्यां काडून उजार उडयतात ते शेतांतले तोंड ह्या जिन्सांत देव न्हेसयता जाल्यार तेवून कितलो अदीक तो तुमकां न्हेटोवचो ना उण्या भावार्थाच्या मनशानो. म्हणटच आमी कितें खातले हांव, कितें पियेतले हांव, वो कितें न्हेसतले हांव अशें म्हणून हुस्केक काडूं नाका. असल्या सगळ्याची वासपूस करतात ऑन भावार्थी. तुमकां हे सगळ्या वस्तूची गरज म्हूण तुमचो स्वर्गीचो बाप तर जाणोच. पयली स्वते देवाचे राज आनी ताचे प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात आनी हेर सगळें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाका. फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो. त्या दिसा जे नश्ट आसा तेच पुरो जाता. सोम्याचे शुभ वर्तमान. मोगाच्या भणी बाबूनो, पयले सोद राज देवाची, मागीर सगळें मेळटलें.
एक आवय आपल्या धाकटुल्या भुरग्याक घेवन फेस्ता दिसा फेरयेन गेल्ली. आमची फेरी ना, आपले आताक धरून फेरयेन भितर सरली. फेरयेंतल्यो वस्तू पळोवन भुरगो खुशाल जालो आनी आवय लागीं कितें कितें मागोंक लागलो. आवयक म्हणूंक लागलो म्हाका बलून जाय. आवय म्हणे घेवन दिता. मुखार मातशी वचुया, बलून वाटेक फुटत तुजो, घरा येता आसतना घेवया. रडोंक लागलो आतांच जाय. आवय तशीच हातीक घेवन भुरग्याक फुडें गेली. मुखार पावता पावता खाजी आसली, काडयो पोळयो, स्वीट्स. भुरगो रडोंक लागलो, किवचे म्हणूंक लागलो म्हाका जाय. आवय म्हणे घरा येता आसतना घेवन वचया, मागीर दिता. मुखार पावता पावता खेळ दिश्टी पडले. बरे रिमोटाचेर कार धांवतात पळय तसल्यो. भुरग्यान आनी व्हडल्यान रडोंक सुरू केलें. भुरगो मागता, आवय म्हणटा मागीर दिता. मोगाच्या बडी भावनो भुरगो बेजार जालो. मामी कांयच दिना. मामीच्या हाताचो सोडटा आनी फुडें न्हांवून वेता. दिना म्हूण रडटा. इतल्या भितर लुटीन गर्दी जाल्या देखून भुरगो सांडटा. आवय दिश्टी पडना, व्हडल्यान रडूंक लागता. एकलोच भुरगो रडटा. आवय ना. कोण तरी ताका हाडून एक बलून दिता आनी म्हणटा ओ बलून घे. तो म्हणटा म्हाका बलून नाका. कोण तरी ताच्या हातान घालून खावपाक दिता. बाबा खा, मातशें ओगी राव, रडनाका. तो म्हणटा नाका. कोण तरी ताच्या हातान रिमोटाची कार दिता आनी म्हणटा प्ले विथ दिस, मामीक सोदया. तो म्हणटा नाका, आय वॉन्ट माय मदर ओनली. म्हाका म्हजी मामीच जाय. मोगाच्या बडी भावानो हो भुरगो सगल्यो वस्तू सोदतालो. सगल्यो वस्तू मागोन आसतना कोण तरी ताच्या हातान दिता. बट एट द एंड what the child wants is only mother. वस्तू सोदतालो, वस्तू कोण दिता? मामी दिना. पण ताका जाय मामीच. मामी सांडल्या, तो सांडला, सोदता. मामी मेवल्या पुरो. पयले सोद राज देवाची, मागीर सगळे मेळटले. मामी मेळ्ळ्या पुरो, सगळे वस्तू मागीर मेळटल्यो. मामी सांडली जाल्यार. मोगाच्या बडी भावानो आज मनीस जाय ते सोदता. आयज संवसार जाय ते सोदता. आयज हांव आनी तूं जाय ते सोदता. कितें आमी सोदता? कितें आमी सोदूंक भोंवता? मोगाच्या बडी भावानो हो संवसार जाय ते दाखयता, जाय ते शिकयता. थोड्यो वस्तू आमी आमच्या संवसारांतले पळोवया ज्यो आमी सोदता. आनी हे सोदीन मनशाक आस जाल्या सोदपाची. मनीस सोदता आयज नांव, करियर, पदवी, मान दिवप. आज मनीस ही आशेक सांपडलेलो आसा. मनशाक नांव जाय, मनशाक कदेर जाय, मनशाक पदवी जाय. आनी मनीस ही आशेन सोदता. हे सोदतना मेळना जाल्यार मागता, फटयता, नागयता, चोरून व्हरता. हे मनशाचे सैम, ही मनशाची चाल. नांव जाय, पदवी जाय, व्हडपण जाय, मनीस सोदता. आनी सोदता तेन्ना मेळना तेन्ना मारून लेगून उडयता, काबार लेगून करता. असली चाल संवसारांत दिश्टी पडटा. मनीस सोदता नांव, पदवी, व्हडपण, कदेर. आयज मनीस सोदता पयशे, गिरेस्तकाय. आनी मनशाक इतली आस जाल्या वस्तूची, गिरेस्तकायेची
नागून चोरून फोटून काबार करून काळे आसा ते धोबे करून धोबे आसा ते काळे करून मनीस आशेन सोदता गिरेस्कार भाटा मेसा आनी हे करून रोगताक लेगून वळखना मनीस देवाक लेगून वळखना मनीस देवाक लेगून खावन उडयता कुर्सा मुखार भास घेता आल्ताना मुखार भास घेता फटयता आशेन कितें मेळटलें काय म्हणून फटयता मनीस सोदता जाय तें सोदता आनी सोदी मनीस सांडटा मोगाच्या भयणी भावांनो आयज हांव आनी तूं कितें सोदता आमच्या जिवितांत भितर सोदता आसतना देवाचें उतर आयज आमकां उजवाड घालता आयचे पयले वाचप दुसरी समर्थीच्या पुस्तकांतलें एक ती आसात ती कुड्ड्या देवाक सोदतात जाका जीव ना लाकडाचे ते फातराचे ते सोदतात असल्यांचो भस्म जातलो असल्यांक जिवीत ना आयचे वाचप म्हणटा देवाक सोदतात ती काळजां खुशाल करीत जातली कित्याक देवाक सोदतात ते देवाचें राज्य सोदतात आनी आयचे शुभ वर्तमान हेच बाबतीन आमकां उगडास करता पयलें सोद राज देवाचें कित्याक त्या फुलांक पडल्या रस्त्या वेल्यान तोंड ते पूण देव तांकां निटयता बरी फुलां फुलतात बावतात आनी जळून वेतात देव तांची लेगून निगा घेता जाल्यार आमची कितलो घेवचो ना काय देखून पयलें सोद राज देवाची मोगाच्या भयणी भावांनो पवित्र पुस्तकाची पानां आमी उगडली जाल्यार नव्या करारांत जायते इन्स्टन्सीस आमकां मेळटात उदाहरणां मेळटात जंयसर देव आमकां आपयता देवाचें राज सोदूंक तो धाकटो येवन जेजू विचारता स्वर्गीचें राज जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय जेजू म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान मनान आत्म्यान देवाचो मोग कर आनी तुजो करताय तसो पेल्याचो कर मोगाच्या भयणी भावांनो मोग देवाचो आमकां देवाच्या राजा सरशी पावयता ती वस्तरेक जेजू म्हणटा बाय कोणेच तुजेर फातर मारूंक ना हांवूय मारिना उठ आनी वच पातक सोडशात पातक आमी सोडलें जाल्यार देवाचें राज आमकां मेळटलें देवाचें राज जोडून घेवप म्हणजे पातकांतली मेकळी जावप मोगाच्या भयणी भावांनो आज पवित्र सभा आयच्या दिसा खोतावीण मारयेचो सेवादोमी उगडास करता मारयेचें जिवीत पळोवया आमी मारयेन सोदलें पयलें देवाचें राज पवित्र पुस्तक म्हणटा तिका जुजेताय लग्नाचें उतर जाल्लें आनी ही परिस्थितीन ह्या सिच्युएशनान जेन्ना बडवो तिका खबर दिता तूं देवाच्या पुताची आवय जावची आसा म्हूण मारिया देवाचें राज सोदता देवाची खुशी सोदता आनी शेवट पासून मारिया देवाची खुशी राजी जाता म्हणजे देवाचें राज सोदता आमी बागेवन आदुनीची बरो पळटा नॉवेलां प्रेजेंट केल्लें आसा आमी बागेवन आदुनीचें जिवीत जालें देवाचें राज सोदपाचें मोगाच्या भयणी भावांनो संवसार दाखयता संवसार शिकयता त्यो तर बागेवन आदुनीन वस्तू सोदल्यो जाल्यार घडये तो दुसरे वाटेन फामाद जातलो आसलो पूण ताणें सोदलें देवाचें राज देखून ताचें जिवीत आमकां एक आरसो दिता आज म्हाका एक आरसो बागेवन आदुनीचें जिवीत देवाक सोदूंक देवाचें राज बघूंक आनी देवाचें राज दिसतानो मोगाच्या भयणी भावांनो ती काणी तुमकां सांगलोली भुरग्याक सगल्यो वस्तू मेळ्ळ्यो मामी मेळोंक ना देखून तो म्हणटा आय वॉन्ट माय मदर देवाचें राज आमी सोदलें जाल्यार सगळें मेळटलें आयचो विशय म्हणटा उपरांत सगळें मेळटलें आमी तर देवाचें राज सोदता आमी तर देवाक सोदता आमकां देव तर मेळ्ळो जाल्यार इट इज इनफ सगळें आमकां देवाच्या राजान मेळटलें मोगाच्या भयणी भावांनो आयचे परबेचो फोड कसो कितें आमच्या जिवितान आमी घेवन वचुया बागेवन आदुनीची आमी इमाज पळयता बागेवन आदुनीच्या हातान एक पुस्तक आसा मागण्याचें देवाचें राज सोदूंक खासगी जिवितान फामिलीच्या जिवितान मागण्या घट रावया
मागणे ना देवाच्या राज ना. मागण्यांतल्यान देवाच्या राजा सोशी देवाची खोशे सोशी आम्ही चलून वचून पावतले. आयज आमच्या खासगी जिवितान आणि आमच्या कुटुंबीक जिवितान मागण्या वेळ करूया. मागण्या वरवीं देवाचे राज आम्ही बघून पावतले. दुसरी पुन्हा ताची सायडीक आसा ती लिलीचे धवे फूल पुन्हा पवित्रपणाची. आमचे गोडी पाकणे जिवीत आसा. गोडी आम्ही संवसारी राज सोदना, संवसारी वस्तू सोदल्यात, नांव सोदना. तो भुरगो बलून सोदतालो, आवय म्हणे फुट्टलो तो. तेच गोडी आमचे जिवीत तशेंच जातले. संवसारी राज सोदले जाल्यार सगळे मातयेन वेतले, सगळे फिस्कटावून वेतले. देवाचे राज सोदता जाल्यार पवित्र जावपाची गरज. आमची चिंतना पवित्र, आमची उतरां पवित्र आणि आमच्यो करणयो पवित्र. धव्या लिली फुलां भशेन आमी तर पवित्र जाल्या जाल्यार देवाचे राज आमी सोदतले. आणि तिसरी वस्त ताच्या हातान मेरेन जेजू, वाडूक जेजू. मगाच्या बरी पावनू आमी तर मागण्यांक वेळ करता, फामील कशी एकचारान जियेता. पवित्रपण आमच्या उतरांनी कोरगांनी चित्तांनी आसा जाल्यार आमच्या हातान बागयोन आतुनी भाशेन मेरेन जेजू खेळटलो. आमचे कुटयेंत जेजू आसतलो म्हणजे देवाचे राज मेळटलें. संसार दाखयता, संसार शिकयता त्यो वाटो तात्पुरत्यो, टेम्पररी हॅपीनेस दिवंक जाता. पण देवाक सोदशात, देवाचे राज सोदशात सासणाची कुशालकाय देव दितो. बागयोन आतुनीचे मजती ही करपाक हें बरेपण आमकां सगळ्यांक मेळून घेवंक खतखत्यान मागया. उभी राहूया. सगळ्या जिविताच्या परिस्थितीमध्ये देवाचे राज आम्ही सोदू. ताचीच कृपेची आमकां गरज. या वेळार आमची गरजो बापाक उबारूया. देवाचे राज प्रामाणिकपणाची. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या राजाची मोतयां उतराच्या मोनेंतल्यान प्रामाणिकपणान शिपडावन सांत आंतोनीचे मजते बापा लागीं मागूं. देवाचे राज निस्वार्थीपणाचे. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी नितीन स्वतान आणि निस्वार्थीपणान राजकारणी मोलार फुटी घालपाचे क्रोध सोंपोवंक शांती समाधानाची नाती तिरावून सांत आंतोनीचे मजते बापा लागीं मागुया. देवाचे राज कुशालकायेचे. आमची मोदे जायती जाणां हांगा कुडी मोनाचे पिडेन आसात. आकाताक सांपडल्या शांती समाधान सोदतात, भुरग्याचे देणे मागतात आनी आदी. सांत आंतोनी भाशेन आमी देवाचे राज पयले सोदूंक कोडी कुशालकाय अनुभवूंक सांत आंतोनीचे मजतेन बापा लागीं मागुया.
देवाचे राज आमचे मदें आसा. आमी क्रिस्ती पावाट्यांनी सांत आंतोनीचे विनोमे आमच्या पावाट्याच्या बोडगाशाचे आनी मोगाच्या जिविता वरवीं देवाचे राज जून आमी आसा, जून आमी भोंवता आनी जून आमी वावुरता थंय परगटून आमकां बोलान बोल म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, आमच्या काळजा मनान जायत्यो आमच्यो गरजो आसा. तूं आमच्या काळजाचो ताव घेताय. तुजी कशी जाल्यार ह्यो गरजो आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवांनी आमेन. उलो आनी ताकाचो रोस. 2 दिसाच्या बलिदानाक देव आपल्या पुताच्या मासा रोगतान आमकां पोसता आनी ओतमेक वाटेर वाटाय दिता. जितले फावटी मिसाच्या बलिदान आमी वांटो घेता तितले फावटी ओतमेक बोल आमकां मेळूं आनी देवाची खरी देवीक भुरगीं खोशेन जियेवंक हो उलो आनी दाकाचो रोस आमी बापाक भेटयता. C27, page number 39. C27. मोशा बाबा भयणानो, मोशा तुमची परिधान सोर पदवीदार देव बापा मानता कसले जावं म्हूण मागात. सोर पदवीदार देवा, तुझे तोरपण आमी ओळखून घेता
भाग्यो तातोनीच्या पोरबे दिसा भेटोली आमची दाना तुझी पदवीची मोहिमा पोरगोट करता तशीच ती आमकां तुजी सोडवणेचो फळ दिव म्हूण खालतेपणी आमी तुजे लागीं मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमची काळजां उबारा सर्वेस्परात आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पदवेदारा आणि शासनाच्या देवा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्व काळी आणि सर्वदाय आमी तुका दिनवासूक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो आदरून तुझ्या भक्ताचे परबेन तुझे पवित्र सभेक तू संतोष दिताय अशें ताच्या बागीवन जिविताचे देखील तू तिका गिरांक भरताय ताचे शिकवणेन तू तिका गिन्यानान उजवाडायताय आणि ताच्या मागण्या वरवीं तू तिका सांबाळटाय देखून सर्व देवदूता आणि साता भक्ता संगाती तुझे मोहिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता सर्वेस्परा खरोच पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर देखून बाबा बरी तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही दाना पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत कोस मरण सोसूंक आपकोशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणी उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो आणि आपल्या शिसांक दिलो म्हणून ओ तुम्ही सोमेस घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे बसो समोर तुमची तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुम्ही सोमेस घेयात आनी आतले घेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हें रगत पातकाचे बक्षो नेवेच्या तुमचे पासो आनी साबारा पासो ते बारो तरी हे म्हज्या उगडासा कोणा Navartazo तुझे मोरोनामी सोबोरोता आमी तू मोरोगेसो तुझे मोरोची कोण देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आणि पुनरुज्जीवनपणाच्या उगडासात आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाजता क्रिस्ताची कुडी आनी रोगतान
वाटो घेतलोल्यान आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्पिकायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमीचे विस्तार घडय तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिओ आमचे भाग्यवान बापा, फिलीप नेर आमचे गवळी बापा, सिमिया आमचे आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलोले बरोबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवशान उतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीचोय उगडास कर. आनी तुजे काकुती नोतरलेल्या समेस्तान तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवान आंकवार मारी देवाचे माय संगाती, भाग्यवान जुझेन तिचो पती, भाग्यवान दौरमुदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सादा भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटोली आनी ताचे सांगाता तुका वाखाणू आनी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोरपोद्वेदार बाबा सोरमान आनी महिमा तुका सासनाच्या सासना. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि सरवंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणेच शिकयले प्रार्थन धीर घेऊन म्हणूया. आमचे बाबा स्वर्गीय तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची आक्का भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात बरवशान अतिरेकतल्यान आमकां तुजे उदार काकुती सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुदांत म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनां. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. कुशालतायेन एकामेकाक शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणान वांटो घेता ती सुवादी. सोया तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर म्हाका दवरलें
आनी मोशाच्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. Jesus Macha, Associated Anankai Korea, D43, page number 71, D43. Oh
आमचे कासन आयलेले जेजू आर्गांत वास करू गायन करूया आर्गां तुका सोदया E2 पेज नंबर 76 E2 भाग्यो तातून विश्वासी कारभाऱ्यांक मेळून घेतलेल्या त्या सासणीक सुटाक आमकां तयार कर म्हूण मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं मातशें बसुया. बाबू मिळालो पातुराच्या नांवान म्हज्या नांवान हांव तुमकां सगळ्यांक एक कुशाल बरी बरो पावडयता. सांगता तुमी आमच्या घराब्याचेर आनी आमचेर आशिर्वाद घालूं आनी देवाचें राज सोदूंक आमकां सदांच आदार ताचो मेळो म्हूण आमी मागता. हॅपी पीस एवरीवन. हांव तेरी भशेन दिरवासता. जायते जाणां आसात पूण ह्या सगळ्या मदीं आमचे युकरिस्टीक मिनिस्टर आसात. आखे त्रेजे तेराय दीस सकाळीं सांजे येवन कोमण्यो वांटपाक ताणें आमकां भरपूर आदार दिल्लो आसा. ते बसोत आमी तांकां दिवसता. गोंयांत आसा नेवील हे सगळ्या दिसांनी आनी आयच्या दिसाक ताणें बरी भशेन माडावळ सांबाळली. ते बसोत फुलांची माडावळ कितें सांबाळली ताचे बरोबर ताच्या वांगड्यांनी तांकांय आमी दिवसता. आयची परब समरुंगल्या आनीक ह्या दिसांनी सगळी सांबाळला. फ्रांसिस्को सिल्वेरा आनी तांचें कुटूंब तांकांय आमी दिवसता. कित्याक तांचो जायतो आदार सहकार ही परब करता आसतना आमकां मेळ्ळो. तशेंच वॉल्टर आसा तो जायतो कारभार ही कबलाचो सांबाळटा ताका आमी लोक दिवसता. आमी भाव भयणो फाटल्यान वॉशरूम बांदल्या टॉयलेट्स आमी म्हणटा आनी ते बांदूंकूय आमकां आदार दिल्ले पासून तांकां आमी दिवसता. तशेंच मार्सेलीन सदांच थंयसर रावून इतलो भार घेतलो मार्सेलान आनी वॉल्टरान हे पासून तांकां आमी सगळ्यांक काळजंतान देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कबलान जायते जाण मनीस येवन जायते जाणांनी जायते तरांनी आदार दिल्ले पासून आमी सगळ्यांक तांकां आनी एक फावट बरी भशेन दिवसता. तशीच आमकां डोनेशन्स पावल्या. थोडी आसली डोनेशन हांव नको ती आतां वाचपाची जाल्यार पूण जायत्या तेंपाची कशी दिसता ती फेब्रुवारांत आसा. ते पासून
हांव सगळ्यांची नांवां वाचिना तुमकां सगळ्यांक डोनेशन दिल्ल्या परस कसोत आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. ह्या दिसांनी कोणें दिला ते आमी नोकरो बरोचशीं आसा नांवां. लेस्टर एंथनी तलवार 5,000, प्रेस्टन विलियम 10,000, रोजीबाज 1,000, वालेंटवा 62,500, साबलेवाला 1,000, रुशल डायस 5,000, Santana Pereira 1,000, Well Bishop 5,000, Resena Rego 10,000, Albertino Fernandes 10,000, Miguel Bishop 5,000, Alina Braganza, Supreme William 10,000, Johnny Rapos 3,000, Rocha Rosales 5,000, Sheila Rodriguez 10,000, Joel Vaz 1,000, Ivan Fernandes 25,000 and Sumitra Alcola 3,000. भाऊ भयणो आयच्या दिसाक आनी गेल्या दिसांनी कोणें कोणें आमकां पाव भेटयल्यात तांकां आमी सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जायत्या जाणांनी 50, 100, 200, 500 ते भशेन दिल्ले आसा तांकां आमी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. इगोर्जे आपोपेला पासत आमकां कुटुंब दिल्यात तांकां आमी दिलो आसता. जोझफ लोबो आनी कुटुंब मागी 2 बायक 2 स्टँड कॉल बाय एक विलवेल दिसांनी आमकां 25 कोपेला दिला. कोपेला जिजे पाल्या ताणें 50 आनी 5 कोपेला दिल्या. फ्रांसीस सिल्वेरा वेस्टमेंट आनी रेजीस जीजस आनी मारिया 2 कॅन्डल स्टँड कितें रावून ट्रॉवल आनी विशरान प्लास्टीक कामां दिला. फुडल्या वर्साक परब सुरू उरता. मेलविन जॉक्स बेनिसिया फर्नांडीस तांकां आमी सगळ्यांक तांकां आमी बरें उलयता आनी जाय कोणें आमकां आदार केला तांकां आमी सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं. उभी राहूया. सुरविस्फोर तुमची सोबी आसूं. सोर पुतविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद करूं. वचूया देवाचें राज सोदूं देवाचें राज बांदूंक तुमकां धाडटा. भाग्योत आतुनीच्या मनात मागणी मागात आनी तुमकां मेळटली. भाग्योत आतुनी ती उतरां आपणायली जेजूचो पाटलाव उदार जालो आनी आपली जिबेन देवा उतर पुरगटली. आज ताच्या पांयासुरशी आयलोल्यांत आमकां एक सोय ह्याच भाग्यवंताक फुडें घालून आमची मागणी देवाक उबारूं. मागात आनी तुमकां मेळटली. बाबार्थानूच मागणी. उपकार मेळून घेवचे मागणी. नमान तुका भाग्यो तातून तूं फूल निर्मळायेचे आनी उलोवन क्रिस्तांवपणाचो हांव तुका मानता. जाणटीकायेच्या आनी देव मोगाच्या बोडव्या आनी कुशालपरीत जाता. इतल्या गिण्यांनी देवान तुका बोलना म्हूण दिवन भोव खालतेपण कापडूत आनी मिलाग्री करचे देणे व्हडा बरवशान हांव तुजे लागीं मागता. विनोद कर म्हूण ह्या किरकोळ पात्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुजे लागीं मागता. उबीच रावन आमची गरज भाग्योत आतुनीचे विनवणी देवाक उबारूं. त्या मोगा पासून मिनी जेजूच्या जो तुवें पिल्लोय इतले पावटी तो तुज्या आदार खेळटा आसतना एक कृती सापडलेल्यांच्या आदाराक तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या गिण्याची जी तुजे वरवीं मागता अशें सांग. आतां आमी पुरसांत वचूं.
कॅमेरामॅन आसा ते मातशे सायडीक सरचे आनी आमी पुरसांव बसून मातशें बायसोले धाकटुले पुरसांव बी बायसोली ये सगळी बायसोली